मोगाचनो तुमका सर्वांक मुझो प्रणाम। जुवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान। तवळताणी जेजू लागी विसरले देवाक मानवतात तसल्यो करण्यो आदारूंक आमी कितें करी जाय। जेजून तांकां जाप दिली, देवान दडल्याक तुमी सत्मानी जाय, हिस्स ताका मानता ती करणी। ते ताका म्हणाले, तशें जाल्यार आमी पळयून तुका सत्मनीचे तूं कसली कुणा कर्ण दाखयताय, कसली कर्णी तूं करताय। ताणें तांकां उंडो खावंक दिलो, पूण पवित्र पुस्तकी सांगिल्ले प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मन्ना केलें न्हय। जेजून तांकां साप दिली, सतस हांव तुमकां सांगता, सर्गीचो उंडो मोयजेन तुमकां दिवंक ना, बगर खरो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता। कित्याक जो सर्गी तावन देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो। ताणी म्हळें, सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी। जेजून तांकां सांगलें, हांवच तो जिवीताचो उंडो, म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत्मनता तो केदींच तानेवचो ना, म्हाका सत्मनता तो केदींच तानेवचो ना। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकणी तुका क्रिस्ता। जेजूचेर आमची पातेणी जाता सुफल जिणी, जेजूचेर आमची पातेणी जाता सुफल जिणी। क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जायती जायरात वा एडवर्टीजमेंट आजकाल आमच्या टी व्ही माध्यमाचेर आनी तशेंच आमच्या मोबायलांत आमकां पळोवंक आनी आयकूंक मेळटात। व्हडले व्हडले कंपनी तांचे उत्पन्न विकचे खातीर कितें करतात, तांच्या सोबीत दृश्यांनी म्हणजे लांब जियो काणगे जियो, सिक्रेट ऑफ माय एनर्जी, बाय वन गेट वन फ्री, अशें तांच्या कोटच्या उतरांनी आमकां सर्वांक भुलयतात आनी आकर्शीत करतात। आनी आमी कितें करता, सोबीत दिसचे, हांवें चेंज जायचें, जडून गेल्ले दांत परत्यान येचे, काळी आसली खात धुवी जायचे, मोठो आसलो हांव बारीक जायचे आनी बारीक आसली हांवें मोठी जायचे, अशें म्हणून टी व्ही माध्यमाचेर येवच्या त्या जायरात वा एडवर्टीजमेंट पळोवन शॉपिंगाक गेल्ले वेळी, सुपर मार्केटिंगाक वा शॉपिंगाक गेल्ले वेळी ते वस्तू कितले कॉस्टली जाल्यारी ते पर्चेस करूंक आमी प्रयत्न करता। कित्याक ते वस्तू आमकां बदलूंक शकता, आमकां चेंज करूंक शकता, म्हळ्यार पातयेणेन आनी बरवशान ते वस्तू ते प्रोडक्ट आमी पर्चेस करूंक प्रयत्न करता। तितले मात्र न्हय, बसार वेत आसतना कोणाच्या पातयेणेन आमी वेता, बसाचो ड्रायव्हर सुरक्षितायेन आनी शाबितायेन आमी पावच्या त्या जाग्याक पायतलो, म्हळ्यार पातयेणेन आनी बरवशान बसीर आमी पयण करता। हॉटेलाक आमी वेता, जाय आसलें सगळें आमी ऑर्डर करता, कोणाच्या पातयेणेन आनी बरवशान आमी तें ऑर्डर करता। हॉटेलांत जेवण खाण तयार करच्या त्या बोटल्याराचेर आमी पातयेणी दवरन जाय आसलें सगळें आमी खाण घेता। आमकां पिडा शिडा आयल्या वेळार आमी कितें करता, फादर मुलर्स गी, एजे गी, केएमसी गी, हॉस्पिटलाक आमी धांवता। कित्याक आमची पिडा शिडा, आमचे कश्ट दूख, आमची गांठी दूख, पाडदूख सकट गूण जाता, हांव बरो जाता म्हळ्यार पातयेणेन आनी बरवशान त्या डॉक्टरान बरोवन दिवची ती वखदां गी, टॉनीक गी आमी काण घेता। मोगाचें नांव टी व्ही माध्यमाचेर येवच्या ती एडवर्टीजमेंट
आणि जाहिरात पळेवून आमका चेंज करच्या आमका बदलूंक सकच्या त्या वस्तूचेर आम्ही पात येतो मनशाचेर आम्ही पात येतो मुंजातीचेर आम्ही पात येतो रूख जडां हांचेर आम्ही पातयेणी दवरतो वाटेर आड आयल्या त्या मजराचेर आम्ही पात येतो रडच्या कावळ्याचेर आम्ही पात येतो नार्ल लिंबो मिरसांग हांचेर आम्ही पातयेणी दवरतो आमच्या पिडे शिडेक वखद भरून दिवच्या त्या डॉक्टराचेर आम्ही पात येतो मनशाचे जिवीत फक्त दोन दिसाचे जिवीत म्हणून स्टेटस अपडेट करणं 25 दिसाचे नेटपॅक आम्ही घालतो फाल्यां सकाळी हांव उरतलो वा उरतली म्हळ्या पातयेण्यान आनी बरोशान तांदूळ बिजात आम्ही दवरतो मगचनो आम्ही करच्या हर एक कामान जाऊं दी उलोवण्यान जाऊं दी आम्ही पातयेतो आमच्या कणान जाऊं दी नेसनान जाऊं दी आम्ही पातयेतो पूण देवाचेर पातयेणी दवरूंक आम्ही सुकतो देवान रसल्या सर वस्तूंचेर आम्ही पातयेतो पूण रसल्या देवाक आम्ही विसरतो ಕುಂಬಾರ ಮಾಡಿದ ಮಣ್ಣಿನ ಮಡಿಕೆ ಏನ್ ಚಂದಂತೀರೋ ಬುದ್ಧಿ ನೀಡಿದ ದೇವರನ್ನೇ ಮರುತು ಬಿಟ್ಟಿರೋ ಜರಮಿಯ ಪ್ರೋದೇಶ ಪುಸ್ತಕ ಅಂತ ಅಧ್ಯಾಯ 17:5 ಸುರಿಸ್ಪೋರ್ದೆ ಮುಂತ ಜೋ ಕೋಣ ಮನುಷ್ಯಾಚೇರ್ ಪತಿಯತಾ ಅನಿ ಆಪ್ಲೆ ಕಾಳಿಜ ಸುರಿಸ್ಪರತಾವನ್ ಪೈಸ್ ಕರ್ತಾ ತೋ ಮನೀಸ್ ಶಿರಾ ಪೊಡಲೋ ಜಾವ್ ಓಯ್ ಮುಜಾ ಮಗಾಚಾ ಭಾವನ ಆಯ್ನ ಬೈನಿನು ಆಮ್ಚಿ ಪತಿಯೇ ಜಾಯ್ಚೆ रसल्या रसनाराचेर न्हय बगर या संसारांत आसच्या वस्तूंचेर वी शूड बिलीव इन क्रिएटर नॉट इन द क्रिएचर जरमिया प्रवादाच्या पुस्तकांत अध्याय 17:7 अशें म्हणटा जो कोण सरस्पराचेर पातयेता तो मनीस भागी आनी तशेंच किर्तन 56 म्हणटा जो कोण सरस्पराचेर पातयेण दवरता आनी आपलें काळीज सरस्परा थंय थीर करता ताका भयंभिरांत ना ओय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण आमची पातयेणी जायचे सरस्परा थंय पोरण्या तेस्तामेंतांत आमकां जाय तितले दाखले पळोवंक मेळटात देवाचेर पातयेणी दवरन देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवन देवाक भरवसून देवाक मानवल्ले मनीस भावर्ताचो बापय म्हूण लेखल्लो अब्राहम देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता देवाचेर पातयेणी दवरन देवाचेर भरवसून आपल्या एकल्या स्पुताक देवान दाखयल्या त्या सुवातेक होमबली जावन तो भेटोवंक वता पूण ताच्या पातयेणेक आनी भरवशाक मेसोल्लो देव ताका आशिर्वादांनी भरता आनी म्हणटा मळबा वयल्या नखेत्रा परी आनी दर्याच्या रेवे परी हांव तुजी संतत वाडयतलो आनी तुका आशिर्वादांनी भरतलो मोयजेच्या जिवितांत अशेंच घडलें आनी मोयजे देवाच्या आदेशा प्रमाणे कितें करता आपली बेतकाटी हातीन घेता आनी दोन पावटी त्या खडपाक तो मारता आनी थंय तावन भरपूर उदक भायर आयलें नव्या तेस्तामेंतांत मोरये मायेन देवाचे पातयेणी दवरन जियेली देवाच्या उतरा प्रमाणे ती जियेली तुजे उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हूण ती उद्गारली ते देखून आज ती देवाची आवय जावन पावली पातकी मुनीस जावन आसलो तो जाकेव सुखागार एक जेजूचेर पातयेणी आनी विश्वासान रुखार चडन आपलें जिवीत नंदन करून घेतलें पण ह्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण जाकेवान एक रुखार चडन आपलें जिवीत नंदन करून घेतलें पूण जेजू क्रिस्तान आमकां सर्वांक बचाव करचे खातीर कुरीस मुळ्या एका रुखार चड आमकां सर्वांक रक्षण दिलें 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिडेंत वळवळून आसच्या त्या स्त्रियेन जेजूचेर पातयेणी दवरन बरोशान जेजूचे आंग वस तर हांवें आपुडल्यार पुरो हांव गूण जातली म्हळ्यार पातयेणेन आनी बरोशान तिणें जेजूक आपडलें आनी तिची पिडा शिडा गूण जाली ओय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणी जो कोण सरस्पराचेर पातयेता जेजूचेर पातयेता ताची जिणी सुफळ जाता आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकतो इज्रायल घरांनी मन्ना आनी उदक दिल्या देवा विरोध पुरपुरूंक लागले पूण देवान तांकां सांडून घालूंक ना मगर देव तांचो मोग करतालो ते देखून तांच्या अविश्वासीपणांत आनी अनुभवार्थ्या मदें देव तांचो मोग करता
म्हणले सत आईचे पहिले वसप आणि तसेच कीर्तन स्पष्ट करता. आईच्या दुसऱ्या वसपांत संपोलो आमकां सांगता जेजूचेर सतमानी जाई. सतमानचे म्हळ्यार जेजूक आमी नेसचे, क्रिस्ताक आमी नेसचे म्हणजे आमची पत्की जिणी बदलून आमी नवी रचना जायचे, क्रिस्ता ताई आमचे जिवीत रुपीत करीचे. अनेक उतरांनी सांगचे तर जेजूचेर संपूर्ण रितीन भरवसोन ताचेर पतिणी दवरून आमी जेवचे. आयच्या वंजलांत आमी आयकले सांजुवांव आमकां सर्वांक जेजूचेर पतिणी दवरून जेवंक आनी आमचे जिवीत ताचे ताचे थंय रुपीत करच्याक आपोवणी दिता. कित्याक जो कोण ताका सतमनता तो ताणे ताणे वसोना. त्या दुखान म्हज्या मोगाच्या पावन हांवें भयणू आयचे शुभ वर्तमान आयची देवस्तुती आमकां सर्वांक जेजूचेर पातयेणी दवरून जेवंक आपोवणी दिता. तर कशें आमी जेजूचेर पातयेणी दवरून जेवचें? पयलें जावन जेजूच्या उतरा प्रमाणे जेवच्याक आमी प्रयत्न करया. आमच्या कामांत जावं दी, आमच्या उलोवण्यांत जावं दी, आमी करच्या हर एक संगतींनी जेजूचेर पातयेणी दवरून जेवंक आमी प्रयत्न करया. दुसऱ्यान आमकां पिडा शिडा कश्ट दूख येताना आमी जेजूचेर थीर पातयेणीन जेवया. सबात फावटी आमकां कश्ट दूख पिडा शिडा आयल्या वेळार आमचे आमच्या मागण्यांक फळ मेळनातल्या वेळार आमचे मागणें कांय जायनातल्या वेळार आमी कितें करता? आमी देवातावन पयस वता, आमी आमचो भावार्थ दंडळटा, आमी अशीर मनोभावाची जाता. त्या दुखून म्हज्या मोगाच्या भावनांनी म्हणून जेजूचेर आमची पातयेणी थीर करया. कित्याक आमचें जें कितें आमचे लागीं आसा तें आमी दुसऱ्यांक दिवया. जें कितें आमचे लागीं ना आमी कड्डी जावन दुसऱ्यांक दिवंक शकना. त्या दुखून आमी जेजूचेर पातयेणी दवरून जेवया. त्या दुखून जेजूचेर पातयेणी दवरून जेवंक आनी तशेंच आमचें जिवीत ताचे थंय रुपीत करच्याक जायसल्ली कृपा आनी आदार तसो जेजू क्रिस्त आमकां सर्वांक फाव करून दी म्हणून आमी मागया. आमेन. कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलार आमचे सर्व व्हिडिओ पळोवंक तुमकां जाय जाल्यार सबस्क्रायब करा. जर तुमी आजून सबस्क्रायब करूना जाल्यार सबस्क्रायब करा. तशेंच बेल आयकन क्लिक करा. कित्याक म्हळ्यार बेल आयकन तुमी क्लिक केल्यार सर्व आमचे अपडेट्स तुमकां त्याच घडये पावतले.